बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयज साद्या काळाचो 31वो आयतार. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां अशें सांगता की आमी आमच्या जिवितान देवाचो नीज मोग करूंक गरज, आनी जो देवाचो नीज मोग करता तो मनीस केदींच वायट करचो ना. जेन्ना आमी देवाचो नीज मोग करता तेन्ना आमचें जिवीत पवित्रतायेन भरता आनी हातूंतल्यान पातक पयस उरता. बागिवोन मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाना वेलें वाचप. आवेसवर 12 वोळ 28 ते 34. आनी धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान ताचे वादविवाद चलतात ते आयकून आनी जेजून काय बरे भाशेन जबाब दिलो ते पळोवन ताचे कडेन विचारलें, सगल्या भितर पयली आज्ञा खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगले तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय. दुसरी आज्ञा ही, तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय तूं मोग करतलोय. हाचे परस व्हड आनीक आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, शाबास गुरुजी, तुवें सांगलाय तें खरें. तो एकलो आनी ताचे भायर दुसरो ना. खरेंच सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या जिवाच्या बळान, सगले शक्तीन आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी आमचोच करता तसो आमच्या पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय. हें सगलें होमाम आनी यज्ञ परस एकदम अदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाळ केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें कसलोच प्रश्न ताका घालूंक कोणाकूच कालीज जाय नासलें. देवाचें उतर आनी एक पावट वाचुया आनी खंयचें उतर वो वोळ उबारून येवंक तयार रावया. आनी धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान ताचे वादविवाद चलतात ते आयकून आनी जेजून काय बरे भाशेन जबाब दिलो ते पळोवन ताचे कडेन विचारलें, सगल्या भितर पयली आज्ञा खंयची? जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिवाच्या बळान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगले तुजे शक्तीन तूं मोग करतलोय.
दुसरी आज्ञा ही, तुजोच मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय तूं मोग करतलोय. हाचे परस व्हड आनीक आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, शाबास गुरुजी, तुवें सांगलाय तें खरें. तो एकलो आनी ताचे भायर दुसरो ना. खरेंच सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या जिवाच्या बळान, सगले शक्तीन आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी आमचोच करतांव तसो आमच्या पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय. हें सगलें होमाम आनी यज्ञ परस एकदम अदीक व्हडतें. ताणें शाणेपणान प्रतिपाळ केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राज्यांतावन पयस नाय. आनी त्या फुडें कसलोच प्रश्न ताका घालूंक कोणाकूच कालीज जाय नासलें. आनीक थोडो वेळ ओगीच रावन, आतां जें उतर वो व्हळ उबारून येयल्या ताचेर नियाळ करुया. म्हज्या मनान देवाची उतरां येतात तीं हीं. खरेंच सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या जिवाच्या बळान, सगले शक्तीन आमी ताचो मोग करूंक जाय आनी आमचोच करतांव तसो आमच्या पेल्याचो आमी मोग करूंक जाय. हो वेळ जावन आसा आमी देवा लागीं उलोवपाचो. आमचें उलोवप देवा लागीं जावं दी. देवा लागीं भासाभास करूंक आमच्या काळजान मनान कितें जाता वो घडटा ती चिंतना सांगुया.
आदल्या पावड्यार आमी आमची मागणी आनी उलो देवाक भेटयला. ह्या पावड्यार देव आमचे ताय उलयतलो. देव आमकां कितें सांगूंक वो शिकोवंक सोदता ते चित दिवन आयकुया. आतां आमचे मागणे सोम्या देवाक उबारुया. मोगाळा जेजू, तुजो मोग सोपूर्ण. तुवें शिममेर नासतना म्हजो मोग केलोय. तुजो मोग राग दवरिना, भेदभाव करिना वो आपलेंच चिंतिना. तूं म्हाका असलोच मोग दुसऱ्या सोवें दाखोवंक आपयताय. पूण असल्या मोगाक वेंग मारूंक आनी तें जिवूंक हांव जायते पावटी फाटीं उरल्या. जेजू, म्हाका बोगोस. जेजू, तूं म्हजो एकलोच देव आनी सोमी, आनी तूंच म्हज्या जिविताचो माज म्हूण ओळखून घेवंक म्हाका तुजी बोळ दी. तुजे विणें म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जेजू, म्हाका तुजी गरज. वायटान आनी बऱ्यान सगल्या वाटेन तुजी कृपा म्हजेर वतय म्हूण हांव तुजे लागीं प्रार्थून मागतां. ओनोन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.